गोय आनी बेळगाव मजगती व्यस्त जोडणी आशिल्लो साखळी चोरला रस्तो फोंडकुलांनी भरिल्ल्यान धोक्याचो मार्ग जावन रावला। जायते अपघात लेगीत ह्या सुवातेर फोंडकुलांक लागून घडत आसात। संबंधित विभागान बेगोबेग दखल घेवची अशी मागणी नेट धरता। पूण केन्ना आनी कितलो तेंप लोकांनी कळ सोंसपाची? लोकांक बरे रस्ते मेळचेच ना वय? लोकांच्या नशिबात फोंडकुलांनीच प्रवास दर एक जागृत नागरिकाचो प्रस्न। आमी पळयलें की हांगासर आतां एक एक्सिडेंट जाला तो रस्तो कित्याक म्हणल्यार हांगा जे वणके आसा आनी इतके डीप आसा की भितर कोणाचो पांय वता आनी सद्या पावस हांगा पडटा। आमी सद्या आसा ते पर्या म्हणल्यार हो बेळगांव वचपी रोड चोर्ला घाटाचो आनी आतां सद्या आमी पर्या आसा ह्या वाठारांत। तशेंच हांगासर जे थोड्या दिसा पयलीं खणलेले रस्ते ते तशेंच दवरलेले आसा आनी सद्या हांगा लोकांनी सांगले की हांगा खुबशे एक्सिडेंट जायत आसा। लोक ते वणके आमी पळयले ते डीप आसल्या कारणान कोणाक कळना रातचे आनी त्या खातीर हे एक्सिडेंट जाता अशें कळ्ळा। हे बेगींतल्या बेगीन लोकांनी म्हणजे गव्हर्मेंट जे आसा ते कोण PWD डिपार्टमेंट तांच्यांनी हे सारकें करपाक जाय, कित्याक हांगा एक्सिडेंटाचे प्रमाण जे वाडत आसा। आतांच आमी पळयलें, आमी येताना पळयलें की 2 जाणां वतालीं स्कुटरीन, ती पडली आनी तांकां एक मेजर अशें कांय ना पूण मायनर लागला, पूण अशे एक्सिडेंट हांगा जायत रावल्या। आमी आतां चोर्ला वयर गेल्ले, थंय पळयलें की एक सायडीन सामकें कोळसावलेलें आसा आनी सामकें डीप अशें जाल्लेलें आसा। कित्याक हो आतां सामको बिजी रोड आसल्या कारणान हांगासर बेगींतल्या बेगीन हे जे कितें कामां आसा ती PWDन करपाक जाय, नाजाल्यार अशे एक्सिडेंट हांगा जायत रावतले। अजून मेजर असो जावंक ना, पूण हांगाची शॉपां आसा तांकां ते पळोवचें पडटा। वेळोवेळा हांगासर स्कुटरवाले पडत आसता अशें तेंचें म्हणणें आसा आनी जे वयर चोर्ला घाटार जाला ते बी PWDन सारकें करपाक जाय बेगींतल्या बेगीन, कित्याक हेवी व्हेहिकल्स येता। हे जे रस्ते आहा ते बेगींतल्या बेगीन रिस्टोर करपाक जाय, त्या शिवाय हांगातले जे एक्सिडेंट बारीक बारीक जाता मोठे वयर जातात ते कमी जावचे। गोवा 365 खातीर महेश गोयकार, मनीषा जाधव, वैष्णवी साळगांवकार।